बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. साबाताच्या दिसा समियाच्या दिसा मोगाच्यान आमी संतोष पावता जो कोण आज आपणाचो जन्म दिवस आचरितात तांचे सांगात आमी संतोष पावता. 82nd बर्थडे रिचर्ड पिंटो बेंगलोर, जॉयना एलिशा लोबो दुबई, एरल डिसोजा मारोल अंधेरी. 90th बर्थडे 9 वर्सां सो जन्म दिवस. मौरिस मार्सेलिन एलिझाबेथ डिसिल्वा आंबोली. सिसिलिया सिक्वेरासो 88th बर्थडे 88 वर्सांचो बर्थडे मँगलोर. तुमकां आमी बरें मागता. काजाराचो दीस आचरितले आणखी बरें मागता. हांगासर नांवां ना जाल्यार कोणी बर्थडे जर जन्म दिवस आचरितात तुमकां आमी बरें मागता. देवाची मिसनार आशिर्वाद आमी मागता आनी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तांच्या जिवितांत वस्ती अजापां वित्मिता अनुभव केली. आनी एकल्याचो जन्म दिवस आसा हांव विसरालो. रोजारियो लोबो मीस दिता. आढोरा लोबो हाज्या जन्मदिसाच्या संदर्भी देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. रोनाल्ड फेर्नांडीस आनी कुटुंब पक्षिकेरे तावन. सिप्रियन डिसोजा आनी कुटुंब मोरियमाच्या मानाक सामसे तावन. सिप्रियन डिसोजा आनी कुटुंब जेसूच्या मानाक सामसे तावन. सेड्रिक कुटिनो मुल्की तावन. जसिंता लोबा आनी कुटुंब विजयी. मेरी डिसोजा सुळ्या. नॅन्सी डिसोजा कारकळा. हेलेन एब्रियो संपिगे. रोनाल्ड आनी शैला डिसोजा मुक्का. जिवितांत वर्ती अजापां वित्मीत आनी अद्भुत अनुभव केल्यान देवी कलोरेत्र मंदिराद्वारे देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. ग्रेसी मार्सेल डिसोजा मुल्की. लाविटा जॅनेट पिंटो चिक्का बेगुरू. ACCA एग्जामांत सक्सेस मेळ्ळेल्या पासत लाविना फेर्नांडीस मोंडांतिला. सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या. कुडीची दूख संपूर्ण तरान गेल्या. दंपरा गांठीची दूख आसले बरें जाल्या. पेंकटाच्या हाडाचें ऑपरेशन आसलें तें बरें जालां. ब्रह्मावरांत एकल्या स्टॅनी म्हणल्याक घरांत शांती समाधान आयलां. घोव बैला मदें माया मोग आयला. परकां वचोंक विजा मेळ्ळ्या वेळार IELTS WITC एग्जामांत पास जाल्यांत CA एग्जामांत पास जाला भुरगो. चिंतनांतल्या बरी कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळां. पयशे घेतलेले पाटी दिवंक देवानच ती एक वाट दाखयली. होगडायलेले पयशे पाटी मेळ्ळे. फ्लॅट नांवार जायना म्हणून 12 वर्सांत आतां तें फ्लॅट नांवार जालें. वायट सवयाक ड्रग एडिशनाक वळख जाल्लो भुरगो सयत देवी कलोरेत्र मंदिरांत रितेर केल्ल्या द्वारे आतां बरो जाला. मातनी बरें शिकोवन बरो फुडार आसा करनासा. मातनी बरी सैरीक जाल्या वेळार सैरीक जाल्या आनी जिवितांत वर्ती अजाप आनी विस्मिता अनुभव केल्यान म्हणून हांगासर देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. आतां मोगाचें नांव विविध त्यासां बसत आमी मागया. बरी भलायकी लाभचे बसत हेलेन एब्रियो संपिगे. बरी भलायकी लाभचे खातीर जॉयस डिसोजा मारोल अंधेरी. बरी भलायकी लाभचे बसत एरल डिसोजा अंधेरी इस्ट. बरी भलायकी लाभचे खातीर जॉयस डिसोजा अंधेरी इस्ट. डिसिल्वा हांच्या कुटुंबांत डेलिव्हरन्स लाभच्याक वचत. सिस्टर हिलारिटा BS कुटुंबांत डेलिव्हरन्स ह्या सुटका सोडून लाभच्याक वचत. जेजू बाळकाच्या मानाक जिवितांत असले सगळे अडकळीचेर जैत व्हरून बरी जिणी जियोनचे बसत. राजेश बेंगलोर. तशेंच जॉयल आपल्या परिक्षेक आज बरोवंक वता. त्या परिक्षेंत ताका सक्सेस मेळच्या खातीर बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजींत MBBS करूंक प्रवेश मेळच्या खातीर विविध विद्या संस्थांत प्रवेश मेळच्या खातीर विविध जाणांनी मागोवंक तरणाट्या भुरग्यांक बसत मागोवंक उलो दिला. इंजिनियरींग जाल्ल्या भुरग्यांक बरें काम मेळच्या खातीर थंयसर जर्मनींत काम मेळचें बसत मागोवंक उलो दिला. थंयसर आयर्लंडांत आसल्यांक कामाचे विजा मेळच्या खातीर मागोवंक उलो दिला. ह्या सरकारसां बसत आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया. आतां आमी पुलकतल्या सरात्म्या बसत मरण पावल्ल्या बसत आमी मागया. देवादीन लीना पिरेरा 9th डेथ एनिवर्सरी मुंबय. बेनेडिक्ट आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा. जेम्स आनी मॅक्सिम डिसोजा कुलशेकर. विलियम डिसोजा आनी रोनी अराना बोरिविली. कुटुंबासरल्या मलगड्यांचो उडास करता एन्नी. 20th डेथ एनिवर्सरी ॲग्नेल प्रशांत डॅरेल मँगलोरू. फ्लॉसी मार्गरेट लेविस ताणे 2nd डेथ एनिवर्सरी. ग्रेगरी डिसोजा पेरमोदे. कुटुंबासरल्या मलगड्यांचो उडास करता मारिया लोबो हॉस्पेट. देवादीन जॉन आनी मेरी गोन्साल्वीस एंजेलोरू. विलियम मिनेजस मायलोटू. कुटुंबासरल्या मलगड्यांचो उडास करता फ्लाविया डिसोजा मायलोटू. देवादीन जेकब वॉल्टर वामदा पदाव. रेशल विल्मा लोबो एयाडी. कुटुंबासरल्या मलगड्यांचो उडास करता विल्मा डिसोजा गुरपूर कैकांबा. देवादीन डॉल्फी पिंटो शिरताडी. देवादीन आल्बर्ट पिंटो शिरताडी.
Morris Sancti Sirtadi, Sister Jessie Lasrado, Bethany Bantwal, Henry D'Souza, R. D'Souza, Udupi, 11th death anniversary, Mark D'Souza, Malad East, Devadin Matthew, Ani Lucy Dikona Karkala, Kutmasarilla Malkadanso would ask Helen Abrio Sampige, Devadin Montu Furtado, Sagar Kuit, Cecilia D'Souza Sagar, Rosie Gomes Sagar, Pascal and Helen Lobo Muka, Richard Alvarez Muka, Teresa D'Souza Pakshigere, Luis D'Souza Pakshigere, Joseph D'Souza Pakshigere, Luis D'Souza Mulki, Miliana Moniz, Mangalore, and Ikut Masarla Malkadan Sudaskarta, Cecilia Putado, Mangalore. Sasna Savishev, Ditanka, Yesamia, Nirandar Prakasa, Jerfangodi, Samadan, Vishev, Gavndi, Amen. Sarlila Malkadanches, Mist Atme, Bavartan, the Biswa, Samadanin, Vishev, Gavndi, Amen. Somya tuja navana mi sangata melya संतोष भरीत काळजांत तुका हसिता तुझे मरण जीवनपण आमी समरमता सर्गी जेवणांत तुझ्या आमी बागेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमयान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तदाय मुझे मगाळ भावनो आणि बहिणीनो आज आमकां मेळचो संदेश पवडतो आमचे थंय देव कितलो उदार जावन आसा हाव जनरस इज आनी तो उदार देव आमकां उदार जावंक आपोवन दिता ताचे बरी आनी ताचे बरी जावन आमी सर्गीचें राज जोडूंक आमकां आपोवने आनी हे सगळें देव आमचे थंय करता आनी आयच्या वाचपांनी तोच संदेश पयलें वचप जावं दुसरें आनी वांजेलांत एक ओपार हेंच आमकां देव सांगता आनी तो आपयता देखून त्या उदार देवाक आमी मेळोवंक हांगासर आयल्या ताका आयकूंक आमी आयल्या ताका सेवूंक आमी आयल्या तोच आमकां कृपा दिता म्हणून पात येवन आमी हांगासर आसा एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांबया ह्या बलिदानांत तोच देव आमकां मेळटा आमचे कडेन उलयता आनी आमकां उदार जावंक आपोवने मात न्ही जाय अशी कृपाय तो आमचे थंय वता आमकां आज आमी तयार करया आमची काळजां मनां आमी तयार करया सबार बुडी आमी सुम्या थंय वा सुम्या बरी उदार जावंक ना आमी आळसाय केल्ली आसा आमकां दिल्ली कृपा आमी होगडायिल्ली आसा आमची एक ल्हान ओडपतकां आमी वळखुया आमी अस्कत म्हणून वळखोन वय सुमी आमची दया करता आमकां ताची दया जाय म्हणून वळखोन आसाची दया आनी ताची काकुळट आमी मागया सर्व आमी सांगता म्हणया हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगण्या सारून सांगता मनांचे दोन सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं बदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवडो अपराध ह्या बसोत बगेन सदांच संकवार मरे सगळ्या दुदांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाद करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. Somia kakulte Somia kakulte Krista kakulte Krista kakulte Somia kakulte Somia kakulte
देवा महिमा देवा महिमा देवा उंचगी आणि शांती ताच्या इष्टान संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोता सोमिया देवा देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसला आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रत्म्या सांगाते देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया एग्रीवर माउंट पण आमचे गरजो आमची ते सवा सुमयागे आगडी आम्ही भेटवून देऊया सर्वेस्परा आमच्या देवा तू सगळ्या धन्यासो रचणार आणि धनी तुझे असल्या धनियाची सेवा करची म्हळ्यार आमचे पूर्ण आणि शाश्वत सुख देखून तुझ्या भक्तीन आमकां सदां संतोष मेळा सो कर तुझे बरी आमी उदार जायशी कर आनी अशें सर्गीचे राज आमी जोडीशें कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेसू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासनान आमेन. म्हणण्यांच्या पुस्तकांतलें वाचप सुगुणी पतीन कोणाक मेळात ती मोतयां प्रास मोलादीक तिच्या पतीचें काळीस तिचेर विश्वास दवरता आनी ताका कांयच उणें पडना आपल्या सगळ्या जिवितांत ती ताका हित करता न्हय हायीत ती बकऱ्या लाव आनी सण सोदून हाडटा आनी आपल्या हुशार हातांनी वस्तूर विणटा ती चाराकाक आपलो हात घालता आनी आपल्या बोटांनी राट धरता ती दुबळ्यांक आपलो हात उगडता आनी गरजेवंतांक ती पावता आकर्षण कापाटी सोबाय व्यर्थ पूण जी स्त्री सर्वेस्पराक भियेता तिका वांकाणणी फावो तिच्या हातांच्या फळांत तिका वांटो दिया आनी तिच्यो करण्यो शाराच्या दरवट्या कडेन तिका वांकाणू देवाचें उतर देवाचे वडपकार सर्वेस्पराक भियेता ती सुभागी सर्वेस्पराक भियेता ती सुभागी सौम्या भियेता आनी ताचे वाटे चलता सुभागी ताच्या हाताच्या कश्टांचे तुका खावंक मेळटलें तूं सुखेस्तानी तुझे सगळे नंदन जातेले
सर्वेस पोरा पियेता ती सुभागी तुझ्या घराच्या भितरल्या कुडा तुझी पती फळदायक दाखवली परी आसतेली तुझी भुरगीं तुझ्या मेजा भोवती जैतुनाच्या कोमरा सारखी वासतेली सर्वेस पोरा भियेता ती सुभागी सर्वेस पोराचे भेंबिरान असलेल्या असले बागफावो जातेले सियोनातलो सर्वेस पोर तुझे आशीर्वाद घालून सगळ्या तुझ्या जिवितां जेरुसलेमाचे शुभांप पळोवन तुका फावो सर्वेस पोरा भियेता ती सुभागी सर्वेस पोरा भियेता ती सुभागी सांग पावलोन तेसालोनिकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो खंयच्या वेळार आनी खंयचे घडये हें घडटलें म्हूण हांवें तुमकां बरोवची गरज ना सोमयेचो दीस रातीक येतल्या सोरा बरी येतलो म्हूण तुमीच बरी जाणात आतां आसा समाधान आनी सुरक्षीतताय म्हूण लोक म्हणटानाच गर्भे स्त्रियेक प्रस्तुत काळार येणो आयिल्लेले बरी एकाच ताणें तांचे वयर विभाट देंवतलो आनी तांतली सुकोवन घेवंक ती शकची नात पूण तुमी भावा भयणीनो काळो कांदनात देखून तो दीस एक सोरा बरी येवन तुमकां सांपडावन घालिसो ना तुमी समेत उजवाडाची भुरगीं दिसाची भुरगीं आमी रातीचीय न्हय काळोखाचीय न्हय देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो बगार जागृत आनी सत्तूर रावया देवाचे उतार हे देवाचे उपकार हालेलुया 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 तुमी मुझे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो म्हणटा सोमी मुझे सवे रावता तो येतेच फळ दिता हालेलुया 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सवे आसो मातेवा परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसुया त्यावेळी जेसून आपल्या शिसांकी ओपार सांगली सर्गींचें राज्य अशें म्हणयत एक मनशान आपलें घर सोन परगांवाक वेतना आपल्या नौकरांक आपयले आनी आपल्या दुडू बदकाची तांकां जबाबदारी दिली खरी एकल्याक ताचे ताचे सामर्थ्य देगीत ताणें दिलें एकल्याक 5 तालेंतां दुसऱ्याक 2 तालेंतां आनी तिसऱ्याक 1 तालेंत उपरांत तो पयनार गेलो 5 तालेंतां घेतलेल्या नौकरान ती वैवटाक घालीं आनी सडीत 5 तालेंतां जोडलीं तशेंच 2 तालेंतां घेतलेल्यान आनीक 2 तालेंतां जोडलीं पूण 1 तालेंत मेळिल्लो नौकर गेलो आनी दर्नीत एक फोंड कोडून आपल्या दनयाचो दुडू ताणें पून दवरलो जायत्या काळा उपरांत तांचो धनी फाटीं आयलो आनी येतच तांचे लागचे लेख घेवंक लागलो चवळ 5 तालेंतां घेतिल्लो तो नौकार मुखार आयलो आनी सडीत 5 तालेंतां ताका दिवन म्हणालो धन्या 5 तालेंतां तुवें म्हाका दिल्लीं पळय हांवें आनीकी 5 जोडल्यांत तवळ ताच्या धन्यान ताका म्हळें शाबास बोऱ्या आनी पातिनेच्या साकरा ल्हान संगतींनी तूं पातिने सोमून दाखयलें
देखून व्हड संगतींची जबाबदारी हांव तुका दितलो. ये तुज्या दनयाच्या संतोशांत वांटेली जा. उपरांत 2 तालेंतां घेतिल्लो तो नौकार मुखार आयलो आनी म्हणालो, दनया 2 तालेंतां तुवें म्हाका दिल्लीं, पळय हांवें आनीकी 2 तालेंतां सोडल्यात. ताच्या दनयान ताका म्हळें, शबास, बऱ्या आनी पातयेनेच्या साकरा, चिल्लार संगतींनी तूं पातयेन सोमून दाखयलें. देखून व्हड संगतींची जबाबदारी हांव तुका दितलो. ये तुज्या दनयाच्या संतोशांत वांटेली जा. शेकी 1 तालेंत घेतिल्लो नौकार मुखार आयलो आनी म्हणालो, दनया तूं कठीण मनीस म्हूण हांव जाणा. तुवें ओंपूंक नातिल्ले कडेन तूं लुंवताय आनी तुवें आसटूंक नातिल्ले कडेन तूं आरायताय. त्या पासून हांवें भियान वचोन तुजें तालेंत धर्नीपणां पूर्ण दवरलें. दर आतां तुजें तुका पावलें. नसत्या आनी आळशी नवकरा दनी जाप दिवन म्हणालो, हांवें ओंपूंक नातिल्ले कडेन हांव लुंवतां आनी हांवें आसटूंक नातिल्ले कडेन हांव आरायतां म्हूण तूं जाणा आसलोय मू. तर म्हजो दुडू तुवें वाडी कित्याक घालोनाय? हांव पाटी येतच म्हाका वाडी समेत मेळटें न्हय. कानगेया देखून ताचे लागचें 1 तालेंत आनी 10 तालेंतां आसलेल्याक तें दिया. कित्याक आसलेल्याक बरोवन वमतसर सरीत दितले, पूण जाचे लागीं ना ताचे लागीं आसा तें इल्लें कान व्हरतले. आनी आतां नाकारी नवकराक भायर काळोखांत उडया, थंय जातलें रडणें आनी दांत किर्लोनी. देवाचें उतर हे वाकणी तुका आमचो देव इतलो बरो मोगाळ भवानी म्हणी आमी बळें उदार आमचे थंय सर देनी आशा सैं करचो सगळें ताचें जावन आसा. आज हें सुवासा ओपार आमकां न्ही तालेंतांची तेका साकरांक त्या दनयान त्या मनशान सगळो ताची आस बदीक दुडू बदकाची कालें जबाबदारी दिल्ली. आनी थोडीं गळसितात, थोडीं 2 जाणां गळसितात, एकलो गळसिना पूर्ण दवरता. देव आमकां आपयता पळय आस आमी पूर्ण दवरूंक न्हू, गळसी जय आनी देवाक महिमा दिसय. देखून आजचो संदेश मोगाळ भवानी बेनी हे निजाकी सत वा खरें जावन आसा. आज संवसारांत एक मनोभाव आसा. संवसारांत मात न्ही आज आमचे थंय आसयत देवाची भुरगीं आमी सांपावल 2 वचपान म्हणालो, आमी काळोगाची न्हय, आमी दुसरी कसली न्हय, आमी देवाची भुरगीं उजवाडाची ताच्या राजाची. थोडी बडी आमचे थंय असले एक चिंता मनोभाव संवसारांत आमी पळयता. संवसारांत कोणाक ग्रेस्त म्हणटात? कोणाक ग्रेस्त म्हणजे कोणा कडेन चड आसा. कोण इल्लो चड नावाडदीक जाला, कोणाक इल्ले चड आस बदीक कार बंगलो आनी गालें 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 आसा. हो हे तो निजाकी ग्रेस्त रिचेस. आनी संवसार तसल्यांक मान दिता. संवसार तसल्यांक न्ही एक उसलें तशें पळोवचें तांकां तसल्यांक चडावत मेळोवंक जायना. बोगसांचें VIP न्ही संवसारी रितीर. पूण देवाच्या दृश्टीन कोण ग्रेस्त? कोण ग्रेस्त देवाच्या दृश्टीन? कोण ग्रेस्त? कोणा कडेन चड आसा तो ग्रेस्त न्हय. बगार कोण कोण ताचे कडेन आसलें गळसिता. कोण ताचे कडेन आसलें तो वांडटा. इशेर्स कोण देवाच्या राजा खातीर पेल्या खातीर ते वांडटा वा दिता गळसिता तो ग्रेस्त जाता. कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भवानी बेनी कितेंय आमचे कडेन आसा जाल्यार आमी मातशें आज जेम्स चॅप्टर 1:17 जाकोबाची पत्र वचोर 1:17 ओळ. कित्याक हो मनोभाव आमचो समानी. संवसारांत आसलें न्ही कितें आसा, कोणा कडेन चड आसा ती ग्रेस्त ते संवसारी रिती प्रकार जांपरो. पूण देवाच्या दृश्टीन न्हय. कोणा कडेन आसा ताणें वांटल्यार दिल्यार मात्र
तो ग्रेस जाता 117 कितें म्हणटा हरी एक उत्तम दान हरी एक उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण हरी देणे एक संपूर्ण देणे सर्गीन तावन येता सर्गीन तावन येता आमचे कडेन कितें आसा तें कोणाचें देवाचे आमी गंथारा म्हणटा पूण थोडे फुडें कितलें आमी समजलें आमचें जें कितें आसा कळ्ळें न्ही तुजेंच देणे आमचे कडेन देवान दिनातलें जाल्यार खंय आसा सगळें देवाचें देखून हरी एक उत्तम दान संपूर्ण देणे कोणा तावन येता देवा तावन येता मागीर सगळ्या उजवाडाचे सर उजवडाचें मूळ कारण जावन आशिल्ल्या मूळ कारण जावन आसच्या बापा तावन देन बापा तावन ते येता यू सी इट इज फ्रॉम गॉड आमी देवाची आमचे कडेन कितें आसा तेंय देवाचें आमचे कडेन पयशे आसल्यार तेय देवाचे आमचे कडेन भलायकी आसल्यार तेय देवाचे आमचे कडेन काम आसा जाल्यार तेय देवाचें आमचें म्हणलें कांय ना मोगाळ बाबा आनी भयणी देखून आमी आज देव आमकां उदार जावंक आपयता तर पयलें आमी समजूचें देव आमचे थंय कितलो उदार हाव जनरस द लॉर्ड इज आमचे थंय तुमचे थंय उदार आसा की ना कोणा थंय आसा हात वयर करा सांगा आमचे थंय उदार जाला एक हात न्ही कितली कंजूस आमी न्ही गे देवाक हात उबारूंक की कंजूस आमी न्ही गे आमकां जायना आमी उबारचे आज हात उबारून करूंक जाता आज आमकां देवाक अर्गां दिवंक जाता ताळी बिडून देवाक अर्गां इतलो बरो देव न्ही गे इतलो उदार देखून आमचें म्हणलें कांय न्ही देखून असलो मनोभाव समानी हांव देवाक दिता जायते जाणांनी आमी चिंतचें हांव देवाक दिता आय गिव टू गॉड तुका दिनातलें जाल्यार कशें दिताय आज आमी देवाक दिता म्हणचे न्ही आमकां देवान कितलें दिलां तें आमी पळोवया आमी देवाक दिवचें बेश्टे आमी न्ही देवान दिल्या शिवाय तुका जायना सो चेंज युअर थिंकींग आमचें चिंता बदलचें वी नीड टू चेंज आवर एटिट्यूड जर तर आज हांव कितेंय करता तर देवाच्या कृपेन हांव करता देवाच्या आदारान आनी देवान म्हाका दिल्ल्यान देवान म्हाका देणी दिल्यान ही हॅज गिवन सगळें देवाचें देखून म्हाका बाबा आनी भयणी देखून आमी ह्यो मनोभाव पयले आसा करचो आनी एक नियम हांव सांगता हो मनोभाव कोणा थंय आसा ती बायबलाच्या नियमा प्रकार जियेतात आतां बायबलाचे नियम कितें एक्ट्स चॅप्टर 20:35 धर्मदूताचे कृत्या पुस्तका वचोर 20:30 आनी 5 वळ काडा भोव प्रभुचे उदर सांबाळ म्हणटा धर्मदूतांचे कृत्या जर तर ताणें लुकान बरयलें गे लुकान बरयला लूक आमकां अशें म्हणटा पळया कितें म्हणटा एक्ट्स 20:35 तुम्ही कष्ट वावून काढणं तुमी कश्ट वावूंट काडन कितें करीचें अस्कत्यांक कुमो करी जाय अस्कत्यांक कुमो करी जाय कश्ट वावून तुमी काडीचे अस्कत्यांक कुमो करी जाय मागीर आणि घेवचे प्रास दिवच्यांत घेवचे प्रास दिवच्यांत चड दादोसकाय आसा इंग्लिशान म्हणटात इट इज मोर ब्लेसड टू गिव दॅन टू रिसीव आमचे थंय एक मनोभाव कसलो कान घेवचें आनी खंय दवरचें पूर्ण दवरचें त्या तिसऱ्या साकरा बरी न्ही एक तालेन पूर्ण दवरलें सो हे पयस करीचे आमी कान घेवचें न्हय आमकां देव म्हणटा आमी दिचे द मोर यू गिव तूं कितलो तूं दिताय कितलें तूं खर्चिताय तितलें देव तुका दिता मोर यू रिलीज मोर यू रिसीव कितलें तूं खर्चिताय कितलें तूं दिताय देखून सांबाळ न्ही कोण लूक धर्मदूतांचे कृत्या पुस्तक थंयसर बरयता घेवचे प्रास दिवच्यान दादोसकाय आसा हांवें पळयलां कितलें हांव दितां तितलें तृप्ती म्हाका पयल्या दिसांनी हांव मुंबय गेलो 3 दीस त्या इगर्जेन खातीर 9 तावन 5 वरां एकलोच पदराप आनी एकलो भाव आनी ताची बायल आनी एक कुटुंब अशी हाव मच दे गिव आज लायक आमी पळयता कितलें देवाक दितात कितलें काम वाव सॅक्रिफीस आनी थंयसर 3 दीस एक कुटुंब कोडयाळ टावन आमी गेल्ल्या पूण त्या मुंबय शहरान आनी थंय सहार म्हणले कितलो लोक थंयसर आयलो
तीन दीस आमी देवा भारी संतोष आमकां 3 दीस आमच्या जिविताचे देवा आज तुम्ही मोगाळ भवानी तुम्ही दिवीत तुम्ही घाले तुमच्या आमच्या बरी रितीर दिवंक जायना ओके नो प्रॉब्लेम सकडांक एकच रेखाची देणी नांत तालेंदा नांत पूण सकडांत देवान तालेंतान घाल्यान दिल्यान सकडांक दिल्यान तुमचें तालेंत कितें वापरा पूर्ण दवर नाकात पूर्ण दवरल्यार देवाक महिमा जायना पूर्ण दवरल्यार कोणाक महिमा जाता सैतानाक पूण आमी सैतानाचे न्हय आमी देव संवसाराचे न्हय आमी पुंसावचे न्हय देखून आमी कितें करियेत आमी कशें दिवयेत आमी खंडीत जावन मोगाळ भवा आनी भयणी आमी वाशें आयची ओपारेंत एक उतर आसा माते वस वांजला वसर 25-15वी ओळ पळया ती सगळीं तालेंतां आमचे थंय आसात चकडां थंय आसा ह्या तेग जण तेग साकरांक देवान वा त्या मनशान कशें तांकां दिलें एकल्याक 5 एकल्याक 2 एकल्याक 1 कित्याक कशें तांकां दिलें कित्याक पळया वास पळया 25-15 माते वस वांजला वसर 25-15वी ओळ कितें म्हणटा हर एकल्याक ताचे ताचे सामर्थ्य ताचे सामर्थ्य प्रकार ताणे दिले दिलें आमकां देवान ताचे आमच्या सामर्थ्य प्रकार आमकां दिलां आमी गळसल्यार आमकां आनीक चड दिता काय देव खंडीत कोणा कडेन आसा पळय कोण तें वांडटा पळय तांकां चड देखून ह्या ओपारीच्या अक्रेक पळया अक्रेक जेजूची ओपारी बरी बरें करून आमी समजल्यार देवान जेजून ह्या मनशान कशें दिलां ताचे सामर्थ्य प्रकार पूण तुका सामर्थ्य आसा पूण तूं गळशी नाय जाल्यार पूर्ण दवरल्यार जायना एकल्यान पूर्ण दवरलें दोगांनी वापरलें आतां 25-29 माते वस वांजला वसर 25-25 20 आनी 9 कित्याक असल्यांक बरोवन ओमतसर आसल्यांक बरोवन ओमतसर सडी दितले सडीत दितात मागीर पूण जाचे लागीं ना म्हळ्यार ताचे लागीं आसा तें इल्लें काण व्हरतले कान व्हरतले आमी गळसी ना जाल्यार पुरल्यार ते आल्लें कान व्हरतले देखून देवाचें कॅल्क्युलेशन वेगळें संवसारी रिती प्रकार न्हय संवसाराची रीत वेगळी देवाची रीत वेगळी द मोर यू रिलीज द मोर यू रिसीव कितलें तूं दिताय तितलें देव तुका भरता कोरपेन द मोर देखून दिवचे प्रास दिवशांत आमी दादोसकाय बगीचें आतां मोटव्यान तुमचे मुखार हांव दवरतां कितें दिवचें वॉट कॅन यू गिव तुम्ही कितें दिवयेत तुमची देणी सोदून काडा आज घरा वयच्या पयलें कितलीं देणी आसात पळय पुरो सोदून काडून वचचें आनी दिवंक वचचें जायत गी पूर्ण दवरूंक वचनाका घरा पूर्ण दवरला जाल्यार काडा सो दिवंक कसलीं तीं देणी पयलें आमचें थंय एक देणें आसा खंयचें मोग आसा सकडां थंय मोग आसा की ना कोणें घाल्लो तो मोग रोमन्स 5:5 रोमाकारांचें पत्र वचर 5:5 वोळ असलो बरवो असो आमकां निराश करीन आपलें देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आमकां देवान तसो मोग आमच्या काळजांत धराळ घाला आमचे थंय मोग आसा आमी मोग दिवयेत मदर तेरेसा म्हणटाली खंय ह्या संवसारांत आज आतां कोण आसात पळय तांकां खाना जेवणाच्या की चड मोग जायचे आनी आमी मोग आमचे थंय आसा तो पूर्ण दवरल्यार जायना इल्लो वांटीचे मोग कोणाचो करचो आमच्याच मनशांचो आमच्या कुटुंबांत आसल्या आमच्या मोगाच्या मनशांचो मोग करियेत आमकां समजोवयेत आमी वांटयेत दिवयेत मोग दिवयेत एक मोग दुसरें आनी कितें बावर्त तुमचे खंय बावर्त आसा की ना आसा गे उणो जाला गे उणो जाल्यार मागा सुमे आमचो बावर्त चडय म्हणून शिसांनी मागलें न्ही गे वी कॅन प्रे आमी मागया आमचो बावर्त चडय ओके तर बावर्त आसा बावर्त दी बावर्तान जेजूक दी कितले जाणां आमी जेजूक दितात गे जेजू विशयान उलयता हांव गे उलया आमी थोडे फुडें उलोवचें पुरो संवसारी संगतीने वय गे चडावत संवसारी संगती ते सोण सोडा देवाक दिया जेजू विशयान उलया कोण म्हणी जेजू सरशी येतली खंडीत आमी दिवयेत आमी रितीरिस्त दिजे म्हणून आमी जेजू विशयान उलोवयेत भावार्था विशयान उलोवयेत बरें आनी भावार्थ आमचे थंय आसा तो आमी वांटयेत आनी वांटिल्ले निमती आनी एकल्याक भावार्था काडयेत देवाच्या राजा काडयेत
रोमाकारांचे 15:17 ओळ म्हणटा आमकां म्हळ्यार संदेश आयकल्ले निमती कालें जाता बाबर्थ उत्पन्न जाता. क्रिस्ताक परगट केल्यार संदेश आयकोंक मेळटा. पण आज कोणी उलोवची ना जाल्यार जेजू विशयान कशें संदेश आयकोवचो? जेजू विशयान उलयतलीं जायचे. तुमी उलयतात गी कोण पर उलयतात हात वयर करा. एक हात न्ही पळय कितली पार्टी वेदोळ म्हजो उलोवना सांग आसा उलया ती देणी तुमकां जेजू विशयान उलोवयेत. बाबर्थ आसा तर बाबर्थ आमी दिवयेत. तिसरे आनी काल दिवयेत वेळ दिवयेत. टायम वेळ कोणाक दिवचो? एक देवाक. 24 वरां आसात. एक अर्दे वर म्हणी वैयक्तीक मागणी करियेत गी. आदी थोड्या तेंपा आदी हांव एका वर्दी गेलो. बिस्प आमचो कुडियाळचो वर्द दितलो आमचो येसुडी भाव. शर्मावार म्हणटा आज तुमी ह्या भावा खातीर वर्द मेळचे ह्या ब्रदरा खातीर दियाकोना खातीर 2 वरां वर्दीचे मीस उणे म्हळ्यार 2 वरां आसा. मागीर 3 वरां फंक्शनां 5 की 6 वरां खर्चितात. आज तुमी ह्या भावा खातीर दियाकोना खातीर 5-6 वरां दितात. खंडीत जावन आमी कितेंय दुसरें दिवच्या बदलाक वेळ दिल्यार आमकांच दिता. वैगिना देखून आमकां 24 वरांनी एक अर्दें वर देवाक आनी एक अर्दें वर कुटुंबाचे मागणी 1 वर देवाक दिवंक जायना. दिवयेत तोच वेळ आमी हेरांक दिवयेत. इल्ली सेवा करगी साकरी कर न्ही वेळ दिवचो. कित्याक म्हणचे वेळ कित्याक गरजेचो? युअर प्रेझन्स इज इम्पॉर्टंट. तुजें हजरपण गरज मस्त संगती दिवयेत. थोडी जाणां पयशे दितात खंय आनी कालें बरें बरें कालें आसलें काण घेवन पयशे तुमचे कडेन पयशे आसल्यार काण घेवन दिवयेत. पूण वेळ दिवचो एका भावाक भयणीक गरजेवंताक वा देवाक तालंतां आमकां देवान वेळ दिला दिवयेत. सो आमी मोग दिवयेत बाबट दिवयेत वेळ दिवयेत आनी कालें दिवयेत. सर्वीस सेवा थोडी जाणां तुमी बरी सेवा करतात खंडीत हांव जाणा. इफ यू आर डुईंग सेवा दितात देवाकर गांदियास देवान ती कृपा तुमकां दिल्या. तुमी करतात की सेवा करतात की ना? कोण बरं करतात? बरेंकन करतात न्ही पुरपुरोन सुरसुरोन करतात ना न्ही बरेंकन देवाच्या मोगान ते देवान दिल्या म्हाका कृपा म्हूण समजून हांव देवाच्या मोगान ही सेवा करता. व्हेरी गुड. सेवा करियेत आनी निमाणे कालन दिवयेत. आमचे कडेन कांय इल्लेशें सडीत आसा जाल्यार आमच्या गरजांक गरजो तिडसून सडीत तर आमी आमचे कडेन आसले इल्ले पयशे इल्ले वस्तू तेय दिवयेत. 10 वांटो म्हूण आसा. कितलीं जाणां प्रॅक्टीस करतात 10 वांटो? थोडी मात्र. तर आमी कितले पाटी मोगाळ भवानी म्हणी दिवंक आमकां दिताना न्ही जायना न्ही. मदर तेरेसा म्हणटा गिव अंटील इट हर्ट्स. दुखता म्हणसर दी. तुका दिताना इल्लें दुखाचें कालेंय जावं मोग बावडत वेळ सेवा इल्लें दुखाचें. इल्लो घाम येयचे तुका. म्हाका आयला घाम म्हळें. सो इल्लें दुखाचें तुका इल्लो सॅक्रिफायस जायचे इल्लो त्याग जायचे. पूण न्ही आज हांव दितां. आज म्हाका देवान ही कृपा दिल्या. हांवें दिवचें न्ही देवान म्हाका ही कृपा दिल्यार हांव दितां. सो देवान म्हाका बेसांवंक घाला. बरें काम आसा तर म्हजे कडेन आसात आज दिवंक 10 म्हूण हांव दितां. देखून तूं कशें दिता तें गरजेचें. मोगाळ भवानी म्हणी कशें कशें दिनाकात. सुरसुरोन पुरपुरोन दिनाकात. थोड्यांनी कायद्याचें म्हण दिवचें. थोड्यांनी रागान दिवचें. रागान न्ही रागान. थोड्यांनी कायद्यान ड्युटी म्हणून दिवचें आनी थोड्यांनी फायदो आज हांव दिल्यार फाल्यां तो म्हाका पार्टी दिता म्हणून. एक स्ट्रिंग एक दोरी बांदून तूं दिवचें. कशें कशें दिवचें न्ही कायद्याचें फायद्याचें वा स्वार्थान नो. देव आमकां सांगता कशें दिवचें. देवान आमकां उदारपणी दिलां न्ही. आमी कांय ताचे कडेन चड विचारुना जाल्यार कितलें ताणें आमकां दिलां. दिवनूच आयला देव आमकां. ही हॅज गिवन एंड गिवन एंड गिवन.
त्रास आम्ही ताचे बरी जायचे तर आम्ही शिकायचे कधीचे पवित्र आत्म्याकडे आम्ही मागीचे. 2 Corinthians 9:6-9 वाचा. कोरिंथीयांचे दुसरे 15 स्वर नो सोवी तावनो नो ही वोळ वाचा. सांग पावल आमकां सांगता कोरिंथीयांक बरोवन कशें आमी दिजे उदारपण कसलें जायचें कशें म्हणटा देवाचें इतले उदार. मोतींत वरा. इतलें मोतींत वरा जो कोण तोडेन जो सोमता कोण थोडेंच ओमता तो तोडेन सुलूंता. थोडेंच लुंवता. मागीर जो कोण दराळ ओमता दाराळ ओमता तो दराळ लुंता. दाराळ लुंवता. मागीर हर एकलो हरी एकलो आपल्या काळजान आपल्या काळजान निर्णय केल्ले प्रकार दिवं. मागीर रोडोन म्हणल्या बरी न्ही. रोडोन म्हणल्यार बरी न्ही. रोडोन दिनाका. मागीर सुरसुरे करनी न्ही. सुरसुरोन दिनाका. मागीर कित्याक आस्त्या तोंडान दितलो. आनी एक शब्द वापरयेत पुरपुरोन दिनाका. सुरसुरोन पुरपुरोन दिनाका कित्याक हास्या तोंडान दितलो देवाक मोगासो. देवाक मोगा असो. God loves a cheerful giver. हास्या तोंडान दी. हास्या तोंडान मोग कर. हास्या तोंडान तूं बावट दी. हास्या तोंडान तुजो वेळ दी. हास्या तोंडान तुजी सेवा दी. हास्या तोंडान कितें तूं दिताय पळय देवाकच एक उपकारी म्हण देवा थंय दाखयता. तांत एक म्हणटो म्हळ्यार आमी उपकारी म्हण दाखोवचें देवा थंय. देवा सगळें तुवें दिल्लें हांव तुवें दिल्ल्यान तें इल्लें एक म्हणटो तुका दिता. मोगान दिता. हास्या तोंडान दिता. व्हेरी गूड. देवान आमकां कांय उणें करूं ना न्ही ताच्या पुताकच दिलां. 2 Corinthians 8:9 काडा आनी एक उतर. क्रिस्त जेजूचें उदारपण आमी सुमयाचें उदारपण पळयल्यार आज आमी नियाळल्यार आज ताचें बरी उदार आमकां तशें जावंचें ना. पूण इल्लें मनीस जावयेत खंडीत. 2 Corinthians 8:9 कान बरयलां. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचें उदार ताचें उदारपण पळया. कितें तो ग्रेस तरी तो ग्रेस्त तरी तुमचे खातीर तो दुर्बळ जालो. दुबळो जालो आमचे खातीर. मागीर कित्याक ताचे दुर्बळ ताच्या दुर्बळकाय निमती आमकां ग्रेस्त करची ग्रेस ताची खुशी. करची ताची खुशी. आमकां कितलें ग्रेस गेलां जालें. सगळीं आमी ग्रेस कृपेन दिवच्यात आमी ग्रेस जायचे. तर मोगाळ बाबान बरी एक घडी भर आमचे दोळे आमी दामया. लेट्स क्लोज आवर आयज. आमी मागया देव आमकां आज आपयलेलो आमचे कडेन उलयलो तो ताच्या उतरांनी सगळें ताचेंच जावन आसा. ताचें देणें आमचें जिवीत आमचो बावडत आमचीं तालेंतां आमचे कडेन कितें आसा तें सगळें ताचें. आमी ताचे बरी उदार जावंक आमकां आपयता. आमी कृपा तो दिता आनी आमी घेवंक मात म्हाका दिवंक तो आमकां आपयता. गळसूंक आमचीं तालेंतां देणी ताचे खातीर ताच्या रासा खातीर ती कृपा आमी आज ह्या बलिदानान मागया. आमी समय सदां उदार जाल्लो तो समय जावंचो तो समय आमकां उदार करूं. समया तुजे बरी आमी जावं. संवसारी रिती प्रकार आमी जियेनाशें तुज्या दृश्टीन आमी ग्रेस जावंक समया आमकां आदार दी. हेल्प अस लॉर्ड. हे मागणें हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. उबी रावया आमच्या जाग्यांनी. आमच्या बाबरताची उसारणी आमी करया. एका सेवाक सतमंता सर पददार दे बाप तो सर्गान वित्मेसो देस्या आनी ना देस्या सर वस्तून सर असणार आनी एका सुमयाक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलो स्पूत तो सर काळा दी बापा तावन सलमला देवा तावन देव उसवडा तावन उसवाड खऱ्या देवा तावन उपसल्लो खरो देव तो देवा तावन सलमला ताका रसूंक ना बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशां बसत आनी आमचे सोडवणे बसत सर्गार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकवा मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसत पॉन्स विरोध घाल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका केबिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनः जिवन जालो सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आनी जीवदाता आर्तो बापा आनी पुता ताम निपसला बापा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो प्रावद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदत्ता वरवीं स्थापलेले सभेक सतमंता
पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मगाळ बाबयनो आमचो देव कितलो आमचे थंय उदार जाला ताचे बरी जावंक आमकां आपयता जायशी कृपा दिता ते आमच्या सुमया मुखार आतां आमची मागणी आमी भेटोवया. पदवेदार बापा तुझे राज या संवसारी बांदून हाडूंक वावुरच्या पाप सेवाक बिस्पांक येजकांक आनी धार्मिकांक भावार्थाचेर खरे साक्षी जावन जिवंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या एवकारिस्ताच्या मेजा भावारी हजर असलेल्या आमी समेस्तांनी आमचो देव सोर देण्याचो दातार म्हणून वळखून आमकां मेळिल्ल्या भावार्थाच्या देण्यांत तिरासाण जोडूंक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. एकडी पोर आमचे दोळे आमी दांपया मावन पुणी आमच्या गरजां खातीर मागया. असबार गरजो मागणी आमी हान आयल्या हांव सुमया मुखार ती आगडी आमी भेटोवया आमच्या काळजां मनांत आसची. मागया आमी तशेंच आमच्या देशा खातीर कुटुंबां खातीर देशांत मणिपुरांत कुसुंच्या आमच्या लोकां खातीर तो सुमय आमचो चोर देण्याचो दातार तांकां जाय अशी कृपेची देणी दिव म्हणून शांती समाधान थंयसर स्थापन करूं म्हणून इस्रायल पॅलेस्टिना मदें आसचें झूज बेगीन साखेर जावं रशिया युक्रेना मदें आसचें झुजाखेर जावं म्हणून आनी आमच्याय कुटुंबांनी आमकां कितें गरज आसा ताच्या उदारपणान तो आमकां लाभो ताचेर आमच्या एका मागण्याचेर बेसांव घालूं ताच्या बद्दल जेजू क्रिस्ता मुखांत ताणें सोडून दिली सोडवून आमकां लाभो. हे मागणें हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. तुवें दिल्ल्या देण्यांनी सोम्या हसिता विस्ना रंगळपुत्रांनी तुका वंदिता संतोष भरीत काळजांनी काणी कांदिता उल्हास भरीत गितांनी ओपून ती दिता. म्हज्या बाबीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदुदा देवापाक मानता तसलें जावून मागात. तुमच्या तुमचें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या अख्ख्या पयसच्या देवा सरस पळोवन मोगाळ बापा तुका आमी भेटयता त्या देर्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडूं आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं हे आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमीन. सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पातका वरवीं तुजीं भुरगीं तुजी सगा सोडून पयस गेल्लीं तरी तुज्या पुताच्या रक्ता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याच्या पदवेन तुवें तांकां परतून तुज्या वेंगेंत घेतली. जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बराबर तूं बापा संपूर्णायनी एक तशींच ती संपूर्णायनी एक जावंक तुज्या पवित्र सभेंत तूं तांकां एकठांयताय. तुज्या जिनस्वर कर्तृत्वानी तुजी जानवाय वाखणच्याक तूं तांकां तुजी परजा जावंक आपयताय. तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर करताय. देखून देवदूतांच्या दळबारां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. पवी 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 दळबाराचो सर्वेस्पतो
सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सगळी तुका जय ओ सगळी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सगळी तुका जय ओ सगळी तुका जय बापा क्रिस्तून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्यान धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता जावन ते आमकां आमच्या स्म्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरान ससूंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेसपरी चवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी ह्यांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकूंचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस मनशां बसत हें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडता सो गुड परगटुया सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरंत तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटा तुझ्या बाबा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी वो जिवीत सौंड आनी सुरणाची काल सुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वासाव आनी जेजूची कुणर्ग सवतल्या आमा स्मेसान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभे सोगठास का आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाबा पीटर पॉल आमच्या गवळी बाबा आणि सगळ्या जगी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाढय पुनर्जीवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्ट गतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामूळ पळयोंक फावो कर आम्हा समस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव अवकार मरिये देवाचे माये संगती भाग्यवंत धर्मदूता आणि सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटून दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पिता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास येसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पुना सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन.
सुम्या बरी आमी उदार जावन आमची देणी पूर्ण आमी दवरिनासतना सुम्या खातीर राजा खातीर पेल्या खातीर गुळसो सुम्याची कृपा आनी आदार मागून सुम्यांचे केल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज समकय तुझी कुशी सगा सता तशी संवसारांत जाव आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दायगुण्याची वितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तरेतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय पिडेशडेंतली आमकां गूण कर आमच्या कंती बेसारायंतली आमकां निवार आनी सोराकांत आकलासांतली आमकां वाटय कित्याक आसवडकी पदव्यान महिमा तुझी ससनाच्या ससना एकडी बोर आमी शांती खातीर मागया आमच्या काळजांनी कुटुंबांनी आमच्या संबंधान देशान मणिपुरान पतितरान इस्रायल पॅलेस्टिना मध्ये रशिया युक्रेन हेर विविध राष्ट्रांनी शांती समाधान स्थापन जावं सुम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या दम दुतांक बळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या पावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमंदिका शांती देन एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती भाव भयणो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमचे थंय तोच कितलो उदार जावन आसा ताचे बरी आमी उदार जावंक आमकां पोवणे आनी जाय अशी कृपा दिता देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी सुम्या तूं मिळून म्हाका पावना नुतन्स म्हाका बरें करतली हांव शेता सुमिया हांव लालेता धनिया आशेता लालेता हे तुका सदा प्रार्थुया प्रितीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचे मासरगत घेतला हे संस्कार लेंचेवन आपल्या उडासाक आमी घेवचे म्हण ताणें फरमायला ह्या पोशणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार सुम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुजें नांव